आता धांगलो आसतना फुडें कोण तरी सुपुल्लो भुरगो 10-11-12 वर्सांचो ताच्या त्या दारार मारूंक लागलो. दनपारचो वेळ जाल्लो. म्हाका भुक्या कितें तरी खावंक दी म्हणलेल्या भाशेन probably he was asking for some money. पण हो मनीस बरो काळजाचो. ह्या भुरग्याक पयशे दिवप सारकें ना. जायते फावटी आमी घुस्पतात तसले परिस्थितींत पडले आमकां दिवचे ना दिवचे चुरचुरे दिसतात. थोडे फावटी दनपारचो वेळ थोडे फावटी आमी दिता पूण दुसरे वाटेन मन घुस्पतात. Is it should we really give them? पण ह्या भुरग्याक दादल्याक दिसलें दिवचें म्हणून ताणें घरांत ताच्या गाडयेन दिले बावले हाडलेले. भुरगो तो म्हणे काडल्यान बावले दिले ताका. पण ह्या बावले ह्या भुरग्याक कित्याक गरजेचें म्हत्वाचें ताणें तें घेतलें आनी थंयसरूच आपल्याक उडयलें. तितले म्हणसर ग्रीन सिग्नल पडलें व दादलो मुखार गेलो. दनपारचो वेळ कोणाक भूक लागलेली म्हणटच थंयसर रेस्टॉरंट आसलेलें. आपली गाडी थंयसर ताणें पार्क केली आनी त्या रेस्टॉरंटांत भितर सरलो. पूण भुरगो ताका पळयलें. तो भितर रेस्टॉरंटांत गेला. तो गोड्याक भुरग्याक दिसता आसतलें दीस पर्सन इज समवन डिफरंट. ताका इल्लें काळीज आसा. देखून ताणें बावले तरी कितें दिलां म्हाका. तो फटाफट त्या रेस्टॉरंटाचेर असो उबो रावलो. त्या रेस्टॉरंटाक आरसो आसलो. यू कुड सी इन एंड थ्रू. ह्या दादल्यान आपणाक जाय तें जेवण ऑर्डर केलें. फोन आयलो. फोनाचेर उलोवंक लागलो. भुरगो थंयसर उबो आसा. दादल्याक पळयतालो. जेन्ना जेवण आयलें तेन्ना मेजार हो भुरगो थंयसरूच आसा. हो दादलो आपल्या गजालीन आसतना नदर मारता पळयला ताणें त्या भुरग्याक. पूण ताका तितलें तरी स्ट्रायक जावंक ना. पूण आतां भुरगो तसोच तुटून पडयता म्हणून ही रिकलेक्टेड. तो भुरगो थंयसर मागतालो तो. सो ही फेल्ट समथींग. ताका चुरचुरे दिसलें म्हणून तो रेस्टॉरंटांतलो भायर सरलो. त्या भुरग्याक खात्याक घेतलो. ही स्पोक समथींग आनी 3-4 मिनटांनी त्या भुरग्याक घेवन रेस्टॉरंटांत भितर सरलो आनी आपणें जें कितें हाडलेलें जेवपाक खाण तें त्या भुरग्या सरशी उडयलें. भुरगो खरेंच भुकेन आसलेलो दिसतालो. घोणघोणीत जेयलो उपाशी आसलेल्या भाशेन. हो दादलो ताका असोच पळयत रावलो. दोळे दिले तुका कशें आयली ताचे कडेन कित्याक ही परिस्थिती कांय जाणांची आसता तें ओळखून नियाळून. आनी सगळे भुरग्याक जेयल्या उपरांत ताणें आपणाक आनी कांय दुसरें ऑर्डर करूंक ना. ताणें बील मागलें. बील मागता आसतना मॅनेजराचेर ताची नदर एक कशी जाली. पूण म्हाका बील जाय म्हणून. तेन्ना मॅनेजरान कितें तरी ताका धाडलें बील कशें म्हणलेलें. पूण त्या मोगाच्या भावान बील न्हय आसलें. ताचेर बरयलेलें आसलेलें वी डोंट चार्ज ह्युमॅनिटी. ह्या मनशान घडये ह्या भुरग्याक सगळें दयाळपणी दाखयली. दुसऱ्यान घडये ती पळयली आनी असो एक मनीसपणाचो संदेश परपूट जालो. मोगाच्या भावा भयणांनो कित्याक जायत आज आई घडणी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता काय कित्याक हो जो विशय ह्या वर्साचो हे परबेचो आमी तरी न्यायटाव तो आमच्या जिवितांत तरी आमी पाडूंक सोदता जाल्यार वी नीड दॅट कायंड ऑफ अ मेंटॅलिटी. आमकां तसलें मनीसपण जाय. आमकां तसलें चिंतप जाय. आमकां तसली भावना जाय. समजून घेवप की आमी सगळीं भावां भयणां आमी सगळ्यांक पावपाक जाय. आमी सगळ्यांचे गरजो आमी आमचे करपाक जाय. जरी तर ही तर भावना जरी तर आमी जरी तर रोखून हाडिनात आमच्या मदें तर ना जाल्यार हे परबेचो कसलोच फोट जावचो न्ही. इट विल बी अनदर ट्रेडिशन. आनी वर्सावळीक सोय परंपरा की आमी फेस्त समोर उरले जालें काबार. आय थिंक दॅट इज नॉट हेतू न्हय आमच्या परबांचो. वी डोंट कम टुगेदर फॉर सच थिंग्स ना. वी कम टुगेदर एज वन कम्युनिटी. एक समुदाय कशी आमचो अदीक भावार्थ मजबूत करूंक आमी अदीक आमचें क्रिस्त जिवीत खोलावूंक आनी फावटी ह्या वर्सांत जेन्ना आमकां देवान सोयेक दिला बायबल टोमेक आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक आमच्या क्रिस्त जिविताचें ज्ञान करून कशी हाव हॅव आय ग्रोन लायक सेंट थॉमस इन माय स्पिरिच्युअल जर्नी इन माय स्पिरिच्युअल लायफ. आनी हे दिशेन आज आमकां देवाचेच उतर आदार दिता. तो आदार आमी घेवया. तेच भाशेन 3 उतरां म्हणटलो बियान कॉमेस जातली. देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या ह्या आत्मीक जिणेक लावून हे समुदायिक जिवीत आमचे अदीक परजळचे. हे समुदायिक जिवितांत चिंतन अदीक आमचे मदें जिवीत वाडचे ह्या हुस्क्यान. पयल्या म्हणटलो असलो पयल्या वाचपाचें धरून भावार्थ. वी कांट बिल्ड रिलेशनशिप्स कम्युनिटी विथआउट फेथ. आनी आयज पयल्या वाचपाक आमकां उडास जाता तो भावार्थ देवाचेर. आमकां चेरेस प्रभाती म्हूण सांगला तो मनशाचेर भावार्थ दवरशी. तो तुज्या वाडाचेर तूं पातचेरशी. तुजें मन सर्वेस्परांत सगळें पयस व्हरशी. तूं खोटो. पूण जरी तर तूं जर तर देवाचेर विस्वास दवरपी आनी सर्वेस्पर तुजो बरवसो तेन्ना तूं वाडाच्या वाडाक लायलेल्या एका रुखा सारको तूं सदांच रसरशीत उरता. तुजी पानां पिकोनांत पानां बावनांत सुकोनांत सदांच फळां दितली.
आतापासून मोगाच्या भावामध्ये if you wish to live a communal life, we have a God who is a communitarian. आमचो देव जो आम्ही म्हणटा तो देव एक म्हणो देव न्हय तो देव सांगाती देव तो देव कम्युनियन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ह्या देवाचेर विश्वास हो देव सर्वेस्वर आमचो बरोबरसो. आतापासून ह्या देवाचेर आमी जर विश्वास दवरता जाल्यार आमच्या जिविताच्या कोरण्यांनी तो देव परजळटलो. हो जो देव आमकां एकठांय हाडटा, हो देव जो आमकां सगळे एक सारके म्हणून आमकां तो चिंतता, हो जो देव जो वेगळो चार बांदिना तो कम्युनिटेरियन गॉड. आतापासून आमच्या मध्ये आम्ही ह्या समुदायाक मन हाडटा तेन्ना we need to ask भावार्थास आमकां म्हणटा तेन्ना आनी हो देव आमी म्हण समजता तेन्ना is this God living in me? हो देव म्हज्या परसडटा काय? ह्या देवाचेर हांव विश्वास दवरता काय? हो देव म्हज्या जिवितांत हाजीर आसा काय? हो देव म्हजो बरोबरसो काय? हो जो देव आमकां सगळ्यांक एकठांयता, एकचाराक तो बांदता, हो जो देव जे समुदायाक जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार जिवंक आमकां तिरपण दिता. आतापासून मोगाच्या आमी भावार्थ म्हणटा आमी सांत तोमेचो भावार्थ, शेकड्याचो भावार्थ आमचो, पण ह्या भावार्थाक फोंडां पिकल्यांत काय? ह्या भावार्थांत एकचार वाडला काय? ह्या भावार्थांत आमच्या कोश्टांत दुखांत ह्या त्रिएक देवाचेर आमचो अदीक खोल भावार्थ तो देव आमचो बरोबरसो असल्या बरवेशान आमी जियेला काय? हो बरोबरसो भावार्थ. देखून मोगाच्या भावांनो सांत तोमेच्या भावार्थाची गजाल करता आसतना हो जो भावार्थ देव पावलो भावार्था खातीर तो मेलो हो त्रिएक देवाचेर भावार्थ. असल्याच भावार्थाक आमी चड समय आमी गोवाय जावपाक असल्याच भावार्थाक चड समय आमच्या समुदायामध्ये जिवी करच्याक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. दुसरें भावपण आमच्या दुसऱ्या वाचपान जे आमच्या भागेन तोमासाचे परबे सोमल्याक लागू जातले आमकां एकठांय जाता वी आर ऑल वन इन क्राइस्ट. तुम्ही परदेशी न्हय, तुम्ही विदेशी न्हय, पण तुम्ही आता क्रिस्तांत एक हे भागेन पावलो सांगूंक सोदता की आता ह्या क्रिस्तांत वेगळो चार ना, क्रिस्तांत एक मन आसा, एक चार आसा. क्रिस्ताच्या जिवितांत आमी कोणाकूच दोशी करपाक जायना. म्हणटच हे भावपण आमकां समुदाय जिविताची फळां दाखयता. आमच्या मध्ये जर वेगळो चार आमी सांबाळीत जाल्यार आमच्या मध्ये एकचाराची फळां दिसची ना. त्या सुम्यांत आमी सगळीं एक ल्हान व्हड गिरेस्त गरीब हे जातीचो ते जातीचो हो वेगळो चार ना. आतापासून मोगाच्या भावांनो आमी जर तर जाती कातीचे वेगळो चार केले, गरीबाच्या गिरेस्ताच्या वेगळो चार तरी केलो आनी हातूंत जर आमी व्हडपणान तरी भोवली हांव म्हजी साथ घेवन म्हजें व्हडपण घेवन म्हजी गिरास्ताय घेवन जाल्यार आमी समुदाय बांदूंक पावची ना. आमी समुदायाची फळां आमी चाबूंक पावची ना. जर दुसऱ्याक आमी बेपरवा केली, दुसऱ्याक आमी किकोन केले, तांकां आमी तरी सगळा उडयले, हांव व्हडलो म्हूण समजलो आनी हे तरेन जर हांव तो भागलो जावं म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या करण्यांनी जाल्यार समुदाय जिवीत आमच्यान वाडचें ना. आतापासून it is very important my dear friends to always keep on believing that in Christ we are all one. आमच्या क्रिस्तांत आमी कसलेच फांटे नात, क्रिस्तांत आमी कसलेच दोशी करूंक जायना. and that is what we need to cultivate. काय पावटी दूख दिसता की आमी क्रिस्तांत कशे आमी जायते तरेचे वेगळोचार आमी घेवन भोंवता, वेगळोचार आसात. तुमकां खबर आसतली ती लास्ट टाइम आय वाज इन पोंगुर्पा फॉर द फेस्ट एक्चुअली. आमच्या फॅमिली मिशन जाला तिला व्हेरी नाइस, सगळो लोक एकठांय एकचार. पण हांव उपरांत पेपराचेर वाचता आसतना आय डिड नॉट नो अबाउट दॅट. पोंगुर्पाचे फेस्त गरिबाचे फेस्त न्हय. पोंगुर्पाचे फेस्त म्हणटात ते गरिबाचे फेस्त म्हणपाक जायना आमी ते. कित्याक ते फेस्त अमकेच परिस्थितीचेर बांदलेले कडेन आसतले ते. आय डोंट नो द हिस्ट्री बट आय वाज सरप्राइज्ड टू नो. लागलो पण म्हाका समजावंक सोदतालो ते फेस्त गरिबाचे न्हू म्हणा, ते फेस्त गरिबाचे न्हू म्हण दाखोवपाकूच तेणें पण केला भोसले फोगेट्यो इतलो ताणें देशपेज इतले ताणें मारला दाखोवपाक आमी हर रात म्हणलेले भाशे कडेन जायत. बट इट वॉज एन एनवायरमेंटल डिझास्टर. सगळो वास सगळो नाका, पुरसाक वचोंक सारकें जायना, धुंवर सगळो फोगेटीचो वजन्याचो सगळो. पूण हर रात फेस्त आमच्या हर रात पण तेजेर दवरलेले आसता. बायलो गुणगुण भजने फोगेट्यो हेतूंत आमचें वर. आतापासून ते आमी दाखोवपाक जाता तूं नो पडपाक आमगे फेस्त केसो तें हेशें आसलें तें तेशें जावपाक जाय तें. बट खरें काय न्हू. आतापासून क्रिस्ताचें मन आमच्यान ते भाशेन चिंतूंक जाता काय हें तुजें न्हू हें आमचें. हातूंत तुमकां वाटना प्रॅक्टिकली कांय दिश्टी पडना तुजो वेगळो चारान आनी गरिबांक धांवडायले आमी हर रात म्हणून आमी हांगाच दवरले अशें म्हणना. बट आय वॉज रिडींग द हिस्ट्री तेशें आहा तांचें. मे बी इट इज चेंजिंग स्लोली जावपाक जाय कित्याक आमी सगळीं देवाची वी आर ऑल वन इन क्राइस्ट. आनी आमी सगळीं आमी देवाची तरी म्हणलें जाल्यार
त्या हाचे व्हडपण ना त्या पासून आमकां तिसरो गुण गरजेचो भाग्योतपण आमच्या समुदायाक जिवीत should take us there heaven देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत पळय जेजू दोन भाशेच्या जोम्याचे लोक घालता आनी एका जोम्याक तुमी गरीब ती सुपाटी म्हणटा तेन्ना तो ताका मजुरी वाचयता तो म्हणटा तुमी तुमचें ध्यान मन भागवणपणाचेर आसा हातूंतल्यान तुमी भागवंत जाता तुमची मजुरी वयर सरकार तुमकां मेळटली पूण तुमी ग्रेस्त व्हडपणाचेर पाती येतात तुमी आतां दादोशे आसा जाल्यार तुमचे हाय हाय कित्याक तुमचे लोक मन सुरकेचे मजुरीचेर दवरलेले ना त्या पासून मोगाच्या भावा मेला द कम्युनिटी आमी म्हणटा तो बरोसो म्हणटात ते should lead all of us to heaven that is what we should desire सुरकेची मजुरी स्वर्गार जर तर समुदायिक जिवीत आमी म्हणटा तो एक जाल्यार तर आमकां सुरकेचे वाटेर तर दवरना आनी सुरकेच्या वाटेर तर आमकां व्हरोना जाल्यार मोगाच्या भावा मेला आमच्या क्रिस्त जिविताच्या दिसांक अर्थ ना we are all created we are all here in this world to be one day with heaven in heaven सुरकेची मजुरी and that should be our desire and ते desire मागीर व्हडपणाचे लोक ना गिरायस्ताचे लोक ना आमकां म्हजो आत्मो पळय गरीबसाणेन हांव देवाक चिटकून रावून हांव म्हजें तारण हांव जोडूंक सोदतां आनी हें गरजेचें बिकॉज वी सी हियर टुडे इवन इन गव्हर्नमेंट म्हणटा एवरीथिंग अबाउट इकॉनॉमिक्स सगळें इकॉनॉमिक्स सगळें आतां धंदोले आसा ते पयशांचे दुडवांचे डेव्हलपमेंटाक म्हणटा तेन्ना द फोकस इज ओन्ली मनी आज आमचो पासून अमेरिका गेला दिसा तीच इकॉनॉमिक्स ट्रेड ओन्ली डिस्कसिंग ट्रेड हे तारीफ ते तारीफ कोण रावना एकमुखाक तूं हितून मागत मरे तो सांगता तूं तुझ जाता ते सगळें all about money project म्हणटा तेन्ना आनी आमी तितून खूब स्कूल आमकां तेंच स्मार्ट सिटी खंय पावता स्मार्ट ते एडवान्स तितून अशें म्हणटा मागीर आमगे सिटी स्मार्ट पेन्सिल सिटी स्मार्ट वास्कोची सिटी गेली मडगांव जातो गेलो म्हण कोण आमी पंचेकारा मुखार मागीर स्मार्ट सिटी अजून ना जाल्यार पूण टॅक where are we leading my dear friends bore na म्हणना there is advanced world and तातूंत आमी मुखार सरपाक जाय but if it is that is going to destroy our soul if it is not going to help us to reach heaven then म्हाका दिसना there is any mission left for us आता पासून मोगाच्या भावा भयणांनी सगळें बरेपण देवाचें तें सगळें बरेपण देवाच्या बरोबर घेवन आमी मुखार वता आसतना आमी जर आमचें मनीसपण विसरलें आमी जर मनशाच्या हालावार चूर चुऱ्याचेर जर आमकां पडना मनशाचें बरेपण तें पडना जाल्यार आमी खंय म्हूण बेतलें काय वी वील हॅव टू पे फॉर वॉट इज हॅपनिंग पर्वरी तो धूळ नाका द प्रोग्रेस प्रोजेक्ट म्हणटात तेन्ना मोगाच्या आमच्या सृश्टीचेर मार बसतलोच आनी ते पासून आमचो एकचार गरजेचो आमचे समुदाय गरजेची कित्याक टू रिमेन फेथफूल टू क्रायस्ट मिशन देवाचें मिशन कितें इज टू बिल्ड हिज किंगडम ऑफ पीस लव एंड ब्रदरहूड वी नीड दॅट जेन्ना दुसऱ्या तरेचे भारे येतात तेन्ना वी नीड टू स्टँड लायक सेंट टॉमस करेजियस स्ट्रॉंग बाळटा खातीर झुजोंक मरोंक ही समुदाय आमचो एकचार गरजेचो कित्याक आमची तत्वां आमच्या मनांत आशिल्लीं तत्वां ती मजबूत सांबाळपाक जी तत्वां आलेली दिश्टी पडटात एक सारकें स्पीड ना एकामेकांक मनीसपण ना दादागिरी कितें जालें झगडीन चोय पेलगांव की जालें की जाल आसतलें आमचो एक समेल तो मेलो आनी ते पासून कितेंय हुंय जावं रात तिडक सुरी रोखडेंच Therefore, we need this समुदायिक एकचार जाय आमकां जेजूचो कित्याक टू प्रोमोट दोज व्हॅल्यूज ब्रदरहूड लव तर मोगाच्या बाबा मेलानो आज अभिमानान आमी भाग्योतम्याची परब समोरुंक तेन्ना ताणें दाखयलेली वाट एकचाराची काळजीदारपणाची भावार्थाची जेजू खातीर जियेलो तो जाल्यार आमी जेजू खातीर जियोन हें समुदायिक जिवीत आमचें उजवाडीत करुया लेट अस ऑलवेज रिमेन वन इन क्रायस्ट जेन्ना आमी सगळे जेजून एकठांय आसता तेन्ना आमी सुरकेचें सूख जोडूंक पावतले वी वील बी इन हेवन एज वन कम्युनिटी कित्याक दॅट इज वॉट आवर फेथ इज आमचो बाबाट आमकां सुरकेच्या राज्यांत दवरूंक आमकां तो आपयता तर आमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालचो आनी परबे सोमयार ही समुदायिक मिसां आमच्या हातांत आमी घेता ह्या वर्साच्या वर्सान आमी एकामेकाक बरवसो दिवन सांगतात दुसरे वर्स हे मेरेन so that we could say we have grown as one community आमचो बाबाट मजबूत जाला आमी समुदायाचें जिवीत आमच्या कुडण्यान आमकां दिश्टी पडटा अशें जावं